ज्याचो भंय आशिल्लो तीच गजाल, पावस आणि साधन हे मोठो आणि थंड सारको. आणि आमचे रेनकोट पळय 150 रुपयाचे. हाडला रेनकोट खरें पण बॅगा भिजता, त्याशिवाय मातसो रावचो पडलो. आता लागीत खंय रूम मेळटाले वयतले. आता जाला अदमास दनपारची 2-2:30 अशी जाल्या. आमी मॅगी खायल्ल्यो ह्यो तितलीच. फुडलो प्लॅन आता पळोवया, लेट्स सी कितें जाता तें. हॅलो गायज, सो पावस मातसो बारीक जालो, सोमतो भायर सरलो आनी कितें तो डॅम मट्टीकुडी डॅमाच्या वाटेक एक वलत कशें वयता. म्हणजे मेन मुन्नारच्यान अशें वलत घेवन वयल्या सायडीन घेतली की इतलो पावस थंड आनी मोठो सांगू, खंयचो मेळटा तो रूम घेवपाक रेडी जालो हांव सारको. सो थंयच एक मेळ्ळें. ऑपोजीट सायडीन एक हॉटेल आसलें 4,500 खंय. आसूं म्हणलें. मागीर समोर आसलें तेकाच विचारली रेट 2,500. ओके चल दिवया म्हणलें, कित्याक पावस पडटा रुमान आमकां टायम मातसो रावूंक पडूं शकता आनी हांगा सरावंडींग रुमाचें मातशें बेस्ट आसा. ओके, सो सगळ्यांत पयलो तुमकां रुमाचो व्यू दाखयता, रुमाच्या भायल्यान कसो दिसता तो. तर पळय टी प्लांटेशन आमच्या समोरच आसा सारकें. आमचे शिमला कशें दिसता. अगेन ऑन टॉप टी प्लांटेशन. हो ग्रावंड फ्लोर वयले. सो जे हॉटेल ऑपोजीट आशिल्ले पळय तेंच्यांनी आमकां रूम स्टे सजेस्ट केला. रूम स्टे आमी ज्या जाग्यार रावला थंय द फूड इज क्लोज्ड, पूण ते ऑपोजीट सायड वेर 4,500 रुपया भाडें सांगिल्लें पळय थंय येवप आनी बुफे सिस्टम. टुना नुस्तें आसता पळय तेजी करी आशिल्ली, हांवें घेवना. दाळ आनी शीत आनी खीर आनी पापड सिंपल घेतले. म्हाका दिसता हांगा ऑर्डरूय करपाक मेळटा, पूण तेंच्या भाशे खातीर प्रॉब्लम जाता, कितें सांगूंक सोदता काय कळना. सो आतां जेवता आनी वील बी मुवींग टुवर्ड्स मोटीकट्टी डॅम. मोटीकट्टी नांव रॉंग आसलें, सॉरी. एको पॉयंट म्हणून जेन्ना GPS घातलो तेन्ना GPSन आमकां हांगा हाडलो. आतां तो एको काय इको पॉयंट तें हांव नकळो, आनी ताका कित्याक म्हणटात हांव नकळो. हांव बोवाळ मारून पळयतलो. एक तर लोक म्हाका पिशे म्हणटले, नाजाल्यार म्हाजो आवाज म्हाका परत तरी येतलो. कोण तरी घालता रे बोवाळ. आतां दाखयता सकयल. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. So, मिट्टूपट्टी डॅम जालो. दॅट वॉज रियली ब्युटिफूल. कितें माट्टीपट्टी तशेंच कितें तरी बाय चार्जीस. आतां आमी येयला टी फॅक्ट्री. सो वी हॅव टू पे 100 रुपीज पर पर्सन. मागीर पळोवया भितर कशें कितें आहा तें. अजून म्हाका कांयच आयडिया ना. वास तर हांगा चावेचो घमघमीत येता. सो आतां हांव भितर सरता. भितर व्हिडियोग्राफी अलावड नाका. च्या कशी तयार करतात आनी कितें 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 भितर प्रेजेंटेशन आनी लायव्हूय आमकां मशीन्स बी पळोवंक मेळटले अशें तांच्यांनी सांगलां. सो तुमी पर्सनली येयात आनी पळयात. स्टील आय ट्राय. सो टी फॅक्ट्रीन तेणें आमकां च्या कशी करपाचें हेजो डेमो दिवंक ना, पूण आयडिया दिली. आनी एक्चुअल प्रोडक्शन कितें आसता, कशी च्या जाता, इट वॉज व्हेरी इन्फॉर्मेटीव. च्या म्हणल्यार सगळे पितातूच न्हय.
हांगा म्हाका दिशिल्लें पिची कशें बेश्ट टायमपासा घेवपाचो बट इट वॉज रियली इन्फॉर्मेटीव. च्या कशी करप ते सांगता तुमकां. च्या पावडर उदकान घालप, बॉयल करप सेपरेट आनी दुदान साकर आलें कितें घालता तें घालप आनी दुसऱ्या सायडीन सेपरेट करप आनी मागीर मिक्स करप. ती च्या खंय कळ्ळें मरे. ते भितर चावेचे आयकून हांव हरशीं च्या व्हडली पिना पूण मातसो इंट्रस्ट येयलो. कितें चाव कसली ती घे तू तुका आवडटा ती घे. हांव तुका सोदता आनी तूं हांगा लायनीन रावला. हेणेन जोक केलो, तेणें च्या कोडू पिवंक जाय म्हणनाका. हेणें च्या विकती घेतली थंय आनी घेवच्या घेवन घोट मारप पयला. खऱ्यांनीच कडू आग आनी भितर पयलें चाळूकूच ना, साकर आसा हरशी. ही चाव खूब स्पेशल कित्याक सांग. ही चाव पळय त्या गार्डनांनी ती कापून हाडून ह्या फॅक्ट्रीन ती तयार जाला आनी हांव ती आतां पियेता. वा कितें तें वा ताज म्हणटात. ना वा ताज ना. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. टी फॅक्ट्री कडल्यान आमी रुमार येयले. थंयच्यान मागीर गाडी फुडें व्हेली आनी मार्केटान गेले, मुन्नार मार्केट एरिया. थंय एक्चुली लोकल्सां खातीर तो मार्केट, ट्युरिस्ट तितले ना. हे फक्त चॉकलेट्स आनी कितें तुमी घरा व्हरूंक सोदता जाल्यार दॅट यू मायट टेक. आनी चिप्स हांगा घेवन फायदो ना कित्याक सकयल मेळटा. हांगाच्यान लगेज कॅरी करपाक इट वूड बी ट्रबल फॉज. आतां जेवपाक येयला तेंच हॉटेल जे ऑपोजीट आशिल्लें तें. ह्या हॉटेलाचें नांव कितें मॅक्सी मैसूर. हांगा ते मॅक्सी मुन्नार आसा पळय, तेतून खंय 4,500 एंट्री. पूण कॅम्प फायर पार्टी बी कितें म्युजीक बी चालू आहा बॅकग्रावंडान. मातशी उमेद जाली पूण आसूं सट. पयलींच जाम जाला बायक चलोवन आनी नाचतलो आनी कोण. सो या दॅट्स इट. मोस्टली आतां रुमार वचून आय विल बी स्लिपींग. हॅलो गायज, वॉट इज अप. सो आज जावन आसा तिसरो दीस मुन्नार एंड मॉर्निंग 5:45 कशी जाल्या. 5 उठिल्लो हांव. सो भायर येवन हांगा सपोज टेम्परेचर पयलो भायर येवन गॅलरीच्या, इतलो थंड आसा. म्हाका ऑलमोस्ट शिमलाची याद येयली. म्हणजे तुमकां दिसतलें हांव मातशें वाडोवन सांगता बट ना, एक्चुली खूबच थंड आसा भरपूर. म्हणजे सोंसपाक जायना. सो आतां ट्रॅवलिंग करतलो हांव फ्रॉम हांगा मुन्नार टू एर्नाकुलम वीच इज 130 किलोमिटर्स एक्टिवा घेवन. कितें हालत जावपाची आसा म्हाजी म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता 2-3 टी-शर्टां ओवरलॅप करून घातिल्ली बरी कित्याक सॉलीड कुडकुडो खाता. आनी या वाटेर एक वॉटरफॉल आसा आनी थोडे सीन्स आसा. सो जस्ट दॅट वील बी एडेड फॉर दीस पार्ट एंड दॅट वील बी द एंड ऑफ मुन्नार टूर. एक सांगूंक सोदता की मुन्नार म्हणजे केरला स्पेशली इट्स व्हेरी सेफ. म्हणजे सपोज तुमी एकूच कपल सुद्दां येतात, नो पार्टनर्स, कांयच टेन्शन ना. हांगचे लोकल्स आसा ते खरेंच बेस्ट. आनी इम्पॉर्टंटली कित्याक की हांगचे जितले बिजनेसीस आसा, स्टॉल्स आसूं, बारीक गजाली आसूं, ते हांगचे लोकल्सूच मॅनेज करतात. म्हणजे तेच पळयतात. बारीकचे बारीक काम सुद्दां ते स्वता करता. सो इवन हॉस्पिटेलिटी वायज बेश्टे तुवें कोणाक वाट विचारले जाल्यार इवन तांकां लँग्वेज कळना पूण दे ट्राय टू हेल्प यू. जेवणाचें बील खूब सवाय जाता, स्पेशली लोकल स्टॉलांनी जेवण बी. लोकलूय अशें न्ही, हॉटेलान सुद्दां तुमी बसले बरें ऑर्डर केले जाल्यार आमचे 1000 क्रॉसूच जावना केन्ना बरें सुद्दां ऑर्डर करून वीथ डिजर्ट्स बी. सो जेवणाची रेट हांगा सवाय आसा. रेंट बायक 640 पर डे. ट्रेनीचे 600 बी अशें पडटा टील एर्नाकुलम जनरल स्लिपर वॉर्ड.
आनी सपोज AC करता जाल्यार आमकां 1600 कितें तरी पडिल्ले वन वे आं. सो 2 वे बी धरून गेले जाल्यार आमकां 6500 कशें जाले टोटल दोगांचे धरून. सो क्वायट बजेट ट्रीप तुमी हांगा सारकीच इजिली बजेट ट्रीप करूं शकता. 20,000 तुमी आख्खो टूर करूं शकता. 20,000 म्हणजे खूब आं. सो वर 2 आख्खे दीस सपोज तुमी रातचे पावले आनी तेज्या फुडलो दीस आनी तेज्या फुडलो दीस अशे 2 दीस सपोज तुमी प्लॅन करता जाल्यार दॅट्स मोर दॅन इनफ. 2 दीस मुन्नार भोंवपाक खूब सारके, कित्याक हांगा प्लेसीस आसा त्यो रोखड्यो कवर अप जाता. वन्स यू रीच मुन्नार थंयच्यान सगळें लागीं पडटा. आनी कितें सांगूंक जाय आशिल्लें शॉपिंग वायज हांगा इतलें व्हडलें कांय ना. कोची बेकरीज एर्नाकुलम ते तितले आनी केळ्याची चिप्स दॅट यू ऑब्वियसली नो. आनी चॉकलेट्स च्या पावडर ते एक आसा. ट्रॅफीक पुलीस जेन्ना हांव भोंवतालो स्कुटर घेवन म्हाका कोणें हात सुद्दां करूं ना ट्रॅफीक पुलिसान. म्हाका विटनस जाले वाटेर पूण म्हाका कोणें हात सुद्दां करूंक ना. सो दॅट वॉज अ गूड पार्ट अबावट इट. म्हणजे रेंट अ बायक आसून सुद्दां कांय प्रॉब्लम जावंक ना म्हाका. सो या दॅट्स इट. आनी कितें अश्यो टिप्स आसा म्हाजे तकलेन येयल्यो जाल्यार आय विल एड ऑन टू इट एट द एंड ऑफ द विडियो. सो दिस इज व्यू आउटसायड माय हॉटेल. It's 6 a.m. in the morning now. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. सो म्हाका दिसलें तो जो वॉटरफॉल आत्ता तुमी पळयलो तोच वॉटरफॉल दिसता ह्या वाटे वयलो, पूण ना. हो मेन. वेट, आय विल शो यू सम शॉट्स. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, see me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead. सो हांव आतां करमट्टमपल्ली म्हणून आत्ता ते वेटराक नांव विचारलें. करमट्टमपल्ली याद दवरा. थंय पावलो. ऑलमोस्ट कितले 3 वरां चलयली हांवें बायक कंटिन्युअस विदावट स्टॉप 3 वरां. आनी 2 पॉयंट अशे येयले जेन्ना म्हणजे न्हीद येवंक ना, मातसो इनएक्टीव कसो म्हाका फील जालो. दॅट कूड बी रिस्की न्हय कित्याक इतले ट्रॅवल करता. सो हांवें डिसायड केलें की हॉटेलार रावया, मातशी च्या बी घेवया. सकाळच्यान कांय खावंक ना. आनी आतां क्लायमेट गरम जालो परत. सो गरम म्हणल्यार आतां सद्या कम्फर्ट झोन कसो न्ही. सो कम्फर्ट झोन म्हणल्यार मातशी झॅम लागता. सो आतां च्या घेतलो मातशी आनी मागीर कंटिन्यू करतलो. कितली मिनटां वाट उरिल्ली? 54 मिनिट्साची वाट उरली अजून. 49. सो ती कवर अप करतले जस्ट आफ्टर ब्रेकफास्ट. आनी टिकेट कन्फर्म जाली म्हणून आतां म्हाका मॅसेज येयली. सो तें एक टेंशन ना. सो पळोवया एर्नाकुलम पावून सपोज थंय कितें भोंवपाचें लागीं आसा जाल्यार मे बी करत. पूण जामूय जाला पूण थंय रूम बी कांय घेवचें ना. सो देवळान तरी वचून बसपाचें उरली. दॅट्स द प्लॅन. हांगा बरें दिला बाय मसाला डोसा आनी कितें तरी ऑर्डर केला. सो गायज एर्नाकुलम जंक्शन रेल्वे स्टेशन नॉर्थ आहे ना ये. दिस वन इज नॉर्थ सायड. साऊथ सायड. हां ओके साऊथ सायड. आमी पयलीं नॉर्थाक गेले. 205 किलोमिटर एक्स्ट्रा म्हणजे टोटल 240 प्लस 205 445 किलोमिटर्स आमी बायक रायड केली. ऑल बायक रायड सारकी प्युअर बायक रायड. आनी पळय रेल्वे स्टेशना भायर तांकां दिली. आतां आमी रेल्वे स्टेशनार वयता. थोड्या वेळान आमची ट्रेन आसा. सो दॅट्स इट. आतां ट्रेनीर वयतल्या वाटेर बरे शॉर्ट्स मेळ्ळे जाल्यार व्हिडिओ काडटलो. बट मोस्ट प्रॉब्ली ट्रेनीन व्हडलेशे कांय नासता शॉर्ट्स घेवपा सारके. सो या आय कॅन कॉल इट द एंड ऑफ मुन्नार ब्लॉग.
मुन्नार डायरीज कितें म्हणू शकता. या थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग फूल व्हिडिओ. सबस्क्राईब काय कितें तें करा. बेल आयकॉन दामा. या दॅट्स इट. बाय. अरे बाय म्हण मरे. highs and lows.